मुखेल वळ सोदोल हातान ती दुबल्यांक वाडटात ताचे बरेपण तोखतले सदांकाल। नियालाक आदार एक दीस एक पाद्री आपली मोटरसायकल घेवन पणजे वेताना ताच्या मोटरसायकलीचे पेट्रोल काबार जालें आनी चलून तो व्हरूंक लागलो। जायतीं भावां भयणां थंयसरल्यान वेतालीं पूण कोणेच ताका आपलो आदार दिलो ना। शेकी एक हिंदू भाव पावन सरलो। ताणें पेट्रोल हाडून ताका आदार केलो आनी पयशे पासून त्या पाद्री कडच्यान घेवंक नात। दुसऱ्या धर्माच्या लेगीत मनीस बऱ्या मनाचे ते आमकां दिसून येता। आपल्याचो वेल इबाडून आपलो कसलोच फायदो पोले नासतना त्या पाद्रीच्या आदाराक तो वेता। आयच्या वाचपान दुसऱ्या कोरिंथकारांक बरोवन वागयोन पावलू सांगता, सोदोल हातान तो दुबल्यांक वाडटात ताचे बरेपण तोखतले सदांकाल। अशें देव सगल्या देण्यांनी शुभापणी भरून उदार मनाचें फलां वाडयता। तशेंच आयज आमची पवित्र सभा सांत लॉरेन्स हाची परब समोरपता। तो दियाकन आनी एक मार्तीर कसो मेलो। ताचें काळीज सदांच गरीब दुबल्या सवें उदार आसलें। गरीब दुबल्यांची आनी गरजेवंतांची मोगान सेवा तो करतालो। आमकां देवान जायत्या बऱ्या शेगुणांनी आनी फलांनी नेटयल्यांत। हातूंतल्यान आमी दुसऱ्यांक आदाराची गरजेक सांपडलेल्यांतावन उदार जावंक गरज आसा। सदांच हांसत्या तोंडान दुसऱ्यांक आमचो पातिंबो दिवंक जाय आनी अशेंच देव आमकां अदीक फुलांनी नेटयतलो। म्हजो थाराव म्हज्या समुदायांत जियेतल्या गरीब भावा व भयणींक म्हज्या पागारांतलो एक 10वो वांटो ताका भेटोवंक वावुरतलो।